पहली बाब तुझे कास्ती घालून व्हिडिओ व्हायरल जाला पणजे, कित्याक लागून? हे पात्रांव, आमी सकाळीं पणजे गेल्ले. आमगेले नेरूलच्या भुरग्यान मालपोयचे बोटीर मरे, मालपोयचे बोट्यो आमगे गांवान बुल ट्रॉलिंग करूंक लागले. तेगेली सुमार 1.5 लाखा सुमार कांटाय पिंजूत गेले आमगे नेरूलचे फिशरमॅनाले. सो ते नेरूलचे फिशरमॅन एकठांय जाले आनी ते बोटी धरलो, तेंगे बोटीचे गेले आनी बोटीचे वचोन तेंचे मदीं मातशें आर्ग्युमेंट जालो. हे मालपोयचे गोंयचे भायले बोटीन काळां पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन केला. हुंय गोंय गोंयच पणजे पुलिसान काळां आनी आमगे फिशरमॅनाक ते भुरग्यांक आपोवपा धाडले. तेका लागून आम सगळे फिशरमॅन एक जाले आनी पणजे गेले पुलीस स्टेशनाक. तुमी मालपोयचे बोट येताय तेंचे कंप्लेन करून आसतना आमगे गोंयच गोंय फिशरमॅनाचे कंप्लेन कित्याक कोताय? तेंच्यांनी आमगेले हिंगा नुस्त्या मारूंक जायना, पूण ते नुस्त्या मारताय आनी तुम चोयताय. हेका लागून ती काश्टी दाखयल्या. आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन, आम व्हडले बिजनेसमॅन करोडपत्यांगे न्ही. आमी पासांकूय काश्टी मारताय, ओतांकूय काश्टी मारताय आनी हें काम करून बायल भुरग्यांक पिवन खावन जेवयताय. हें आमगेलें शांतीचें काम. सो आम गव्हर्मेंटाक मागताय गोंयकारां ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक खाली हेल्प कोराय, पयशांनी खाली त्यो बोट्यो धांवडावपाच्यो. Thank you बाबा. येस.